आमची माती आमची मनशां. आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो हार्दीक प्रणाम. आयचो हो प्रसंग पडद्याचेर तुमच्या दिश्टी समकर धांवत आसतना दिल्लींतल्या विधानसभा चुनावाचे रिजल्ट्स निजायकी विजमीत करूंक आनी नवें वारें वाळा सारकें करूंक पावलां हें धैरान सांगूंक आशेतां. एका रितीचो बरवसो हें चुनाव दिवंक सकलां देश विदेशांनी हाचे विशीं भारी चर्चा चलते आसा. प्रत्येक जावन मुळभूतवादींक एक सवाल आसलें आनी त्या सवालाक उल्टी जाप ह्या चुनावांत हांव लाभल्या. आपलो अधिकार आपलो सर्वाधिकार म्हणून एका रितीची भिरांत आनी काळजांनी उपजोवच्या ह्या वेळार ह्या चुनावान एक कडक जाप दिल्या. सामान्य लोकां जावन सामान्य चिंता बदून भ्रश्टाचारा विरोध रावलेल्या ह्या पार्टीक मेळलेली जीख एक चारित्रीक. त्याच वेळार आनी एका पार्टीक अधिकारशाही गरिबांच्या तकलेचेर पांय दवरून आपूण भारताक उन्नत करता म्हणून कुटुंबाचेंच आडल तें चलोवच्या त्या पार्टीकी खोट मान दवडयला. आनी हांगासर एक अपुर्बाचो संदेश आसा, एक बरवसो आसा ह्या देशांत. हजारो वर्सांची चरित्र आसच्या हर एका जाती कातीच्या लोकांनी सांगता जिवच्या ह्या देशांत एक बरवसो आजून आसा आनी हो संदेश दिवन आयचो प्रसंग सुरवातूंक आशेता. भोवमोगाच्या वीक्षकांनो आयच्या प्रसंगाक एका विभिन्न कालेतीच्या विशिश्ट हव्यास आपणायलेल्या एका व्यक्तीक आमी सादर करतांव. तर ताजो हव्यास कसलो जीवदाळींक धरचो. भियेल्यात कावजेल्यात जायते जाण आंकान पडतले. पूण हो मनीस हो एक हव्यास या प्रवृत्ती करून आणे घेतला. ताची वळख करच्या फुडें जीवदाळी विशयंत कांय थोडी समजणी तुमकां दिवंक आशेता. संवसारार लगभग 3000 वर्गाच्यो जीवदाळी आसात. तांतल्या तांतूं 370 आनी 375 विकाळ वर्गाच्यो जीवदाळी आसात. तर ह्यो जीवदाळी माणके सुकणी उंदीर ल्हान मन जातींक लागून आपलो कांड जावन घेतात. जीवदाळी उदकांत जियेतात, रानांत आसात, मरुभुमींत वा खाडी गांवांत ती जियेतात. मातने आसतना ह्या जीवदाळींत तांतयां काडची आनी पिलां दवरची जीवदाळी आसात. संवसारांत पायथन वा पेरमारी लांब जीवदाळ लगभग 30 आनी 3 फीट लांबायेची तर चारित्रीक जावन 40 फीट लांबायेची जीवदाळ सयत दरल्लो दाखलो आसा. आनी भोव मोटवी असो थ्रेड स्नेक फकत 2 पावंड 3 इंचां लांबायेचो एक जीवदाळी अस्तित्वार आसा. ह्या हव्यास असो विशिश्ट मनीस आमच्याच मातयेंतलो बेलतांगडी ताचो गांव मानेस जॉय मास्करेनस. 1970 इसवेंत आपलो जल्म जालो. SDM उजिरे कॉलेजींत आपले PUC शिकप ताणें संपयलां. 2005 इसवेतावन हो एक हव्यास ताणें ताजे थंयच रुपीत केला. येदोळ लगभग 2600 वयर जीवदाळींक ताणें धरलां आनी हातूंत 112 काळिंग स्वरूप वा किंग कोब्रा ताणें धरल्यात. भोव विकाळ ही स्वरुपाची जात जावन आसा. 85 जीवदाळीच्या तांतयांक उब दिवन तांकां तांच्या वस्तेक ताणें धाडलां. मातनी आसतना जीवदाळी विशीं नकारात्मक समजणी पयस करच्या इराद्यान कॅलेंडरान छापून उण्या दरीचेर इस्कलांक आनी आस्पत्रेक दिवचें एक विशिश्ट मिसांव काम ताणें करते आसा. रगत दान दिता. मातनी आसतना आपल्या मरणा नंतर आपणाचे दोनूय दोळे दान करी जे म्हणले एक करार लेगून ताणें केला. ताच्या ह्या विशिश्ट सेवेक मानवन लगभग 25 संघ संस्थांनी ताका मान सन्मान करून ताचो वावर वाखणला. समाजेंत जॉय स्नेक म्हणल्या नांवान वळखीचो. आयच्या प्रसंगाक आमंत्रीत आसा मानेस जॉय मास्करेनस. तुका मानाचो आनी मोगाचो स्वागत हांव करतां. जॉय, तुजो एक हव्यास विंगड श्रीतेचो स्नेक जॉय म्हणलें नांवच पडलां. ओ हव्यास तुवें कसो सुरवातलो? 2005 म्हाका पयलीं सावन तूं ल्हान सावन तूं जीवदाळीचें इल्लें हें आसलें, मोग आसलो जीवदाळीवर. पूण धरूंक सगळ्या मनशा पर्यंत म्हाका इल्लें भंय आसलें. फस्ट टायम आमच्या घरा लागींत एक
ओडली खाली जीव दाळयले सांगले लोकांनी पुरा लोक धांवतले तांच्या फाटल्यान हांवें धांवलो आनी पळयत तशें तें फेरमारी जावन आसली ती पायथॉन आनी हांवें सांगलें की ही विकाळजी न्हय विकनातली तर धर म्हणा लागले तर एकल्यान तें त्याच्या तकले दामोदर धरा धरा म्हणटा सगळ्यां पट्टू हांवें धरा धरा म्हणलें म्हाका तितलें धैर्य नासलें पूण कोणी धरूं ना ताचे उपरांत ती हांवें धरली तें म्हजें फस्टाचें पयली जीव दाळान बरें तुजो हव्यास हो वय तरी तुजें जीवन सोलोवंक तुवें कसली वृत्ती धरल्याय हांगा कोड्याळ कांकाणी थंय कुशीकला आर्ट्स म्हणून आसात त्या कुशीकला आर्ट्सांत आमी ते एक जाण पार्टनर जावन आमी तें बिजनेस जाला दिता आसा ओके तातूंत ते एक जाणांत तातूंत हांव एक पार्टनर जावन व्याप्त दिसपोट तो ग्रास जोडूंक आनी एक व्याप्त आसा बरें जीव दाळी धरूंक तूं खंय शिकलो या ही विद्या खंयसर तुवें तुजे थंय रुता केली खंय तावं तुका लाभली एक्चुली हांव तेंत हांव धरूंक म्हणून हांव कोणा कडेन म्हाका गुरू म्हणून हांव कोणा कडेन शिकोवना ते फस्ट हांवें ती एक पायथॉन घरा कडेन केदाळ धरली ते दाळ म्हाका लोकांनी तांच्या लोकांनी म्हाका मागीर केदाळी तांच्या घरांत एक फेरमार येयले जाला ताचें रक्षण करून म्हाका आपोवंक सुरू केलें तशें 2005 हांव तेंत ते खाली एक फेरमारी मात असो जीव दाळ धरतात आसलो उपरांत कालेंगी एक बोडयेक एक दोरी अशी बांदून 2006 घरा आयिल्ल्या एका सोरपाक हांवें फस्ट टायम धरलो उपरांत 2007 फस्ट टायम आमच्या बेलतांगडे तालुक्यांत एक सोरोप आयला म्हणून म्हाका फोन आयले आनी थंय वचून पळयत आसा तें किंग कोब्रा आसलें एक्चुली पूण ताका धरूंक म्हाका ताची चड म्हायती नासली आनी बेय मोस्त आसलें जाल्यार कालेंगी धैर्य करून फस्ट टायम हांवें 2007 एक किंग कोब्रा धरलो सादारण एक 13-13 फिटासो फिटीसो तशें त्या टायमार सगळ्या पेपरांनी पुरा दुसरे दिसा एक हप्त्या बोर फुल्ल सगळ्या पेपरांनी इंग्लीश पेपरान धांवन धरलें मोस्टली आमचे तुमच्या दैजी वर्ल्डान ती आयिल्लें तें न्यूज ताच्या उपरांत म्हाका सगळ्या तालुका आमच्या 2-3 तालुका जावन म्हाका कॉल्स येवंक सुरू जालीं कोणाच्या घरा जीव दाळ आयल्यार बियान ते आमकां कॉल करताले आमी ते रक्षण करून पयसल्या रणाक सोडटाले न्ही ह्या विशयंत म्हणजे ह्या एका हव्यास तुवें सुरू करता आसतना तुका तुज्या कुटुंबांत हांव विरोध नासलो गी खंडीत आसलो कालें करताय रे हे जीव दाळी धरचे म्हणून आसलो गी खंडीत खंडीत आसलो म्हळ्यार म्हजी मम्मी आतां जाल्यार एक धाकटें एक दिवडाचें फील मेळ्ळ्यार ही बारी बियेता ती तिच्यान तूं बारी हें आसलें पूण पेपरान गिपरान काले म्हजें एक न्यूज येता आसतना इल्ली खुशी भोंवता जाल्यार मस्त बी येता आनी जागृत म्हजी भयण जावन दी भाऊजी म्हजे सकळ जाणें कुटुंबाची सकळ जागृत काय सांगतात पूण बे खंडीत आसा आसा न्ही तुज्या घरच्यांक शेजाऱ्यांक झराळ जावन ह्या जीव दाळी विशीं भिरांत आसा गी खंडीत आसा जीव दाळी म्हळ्यार भिरांत आसा आनी गांवांत गांव आसल्यार तांकां एक चिरू धैर्य म्हणून सांगूं येत आनी सडावो जाण आतांचें जनरेशन कालें करता आसा म्हणल्यार भुरगे म्हज्या घरांत येत येत आसतात हे हाडल्यो हांव जीव दाळी दवरल्यो जीव दाळी हांव सोडच्या पयलें थंय इल्ले वेळ तांकां दाखयता भुरग्यांक तशें जावन कालें करतात हे नॉन पॉयजनस स्नेक्स कालें आतां वीक नातल्ले जीव दाळी हांव भुरग्यांक हाताक आपडोंक तांकां दिवन आतां सडावत भुरग्यांचें बें पुरा पयस जालां आनी सदां जावन आयडेंटिफिकेशन करतात खंयचे विकाळ आनी खंयचे विकाळ न्हय नातली जीव दाळ म्हणून सडाव जावन आतां शेजारचे भुरगे सदारण एक आयडेंटिफिकेशन तुवें त्या विशयान भरपूर माहिती न्ही बारीक विशेश आनी विशिश्ट मीस हांव तुजें कितें जावं असलो हव्यास आसले तुजे हेर सांगाती आसात गी वा हें काम तूं एकलो मात करताय ना ना खंडीत आसात म्हाका आतां तेंत म्हजो आतां अनुभव सदारण एक 10 जाल्यार 20-25-30 वर्सां धांवन हातूंत अनुभव केल्ले आसात उडपींत श्री गुरुराज सानील म्हणून आसा मैसुरांत स्नेक श्याम म्हणून आसात हे पुरो मस्त वर्सां पयलीं धांवन आनी स्टार्ट केल्लें आनी हाचे जीव दाळीचें रक्षण करतात आसात आमी हांव आतां एक धाकटोच म्हणून येत एक पील म्हणून येत ह्या फिल्डांत एक 10 बालशें म्हणून येत आनी तशेंच हांव कालें करता आनी कोणाक एक हातूंत एक आसक्त आसा मस्त जाणांक हांव आतां शिकयत येता आसा दुसरे दुसऱ्या गांवांत इवन बेंगलोरू वाग्गा उजिरे बेलतांगडी मैसुरू बेंगलोर अशें म्हणून थोडे थोडे भुरगे येतात तांकां म्हळ्यार थंय दुसऱ्यो जीव दाळी म्हणल्यार तांकां किंग कोब्रा मेळनात ओके त्या निमती अशी नेत येत आसतात तांकां हांव सांगून म्हाका कितलें सांगता तितलें तांकां सांगून दिता उद्देश आमचो इतलोच म्हूण ते विकाळ जीव दाळी जावन आसूंक बरो ते आमकां खंडीत आमकां हाका प्रकृतीकाले आमच्या हाका जाय जाल्लें सो त्या जीव दाळींक विकाळ जाल्यार मनशां जावन ताका रक्षण करचें आनी मनशांक जीव दाळी जावन रक्षण करचें ह्या दोन इराद्यां खातीर कित्याक नैसर्गीक प्रकृतींत एका रितीचें समतोलन आमी सांबाळचें जाल्यार आज हर एका जिवींचे जीव दाळींचे लेगून आमकां गरज आसा न्ही भोव बरो भोव अपुर्बाय सो एक हो एक विशय तुवें आतां उल्लेख केल्लो आसा जीव दाळींत नाना तरांच्यो जीव दाळी आसात
नेंगी तुवें कसल्या सर वर्गांच्या जीवदाळीक धरलां? आतां सादारण आमी आमचो आतां एक आमचे तालुका आमी आतां एक दोन तीन तालुका आतां कर्नाटकांत सादारण मॅक्झिमम म्हळ्यार एक 75 टायप्स ऑफ स्नेक्स आहात. तातूंत सादारण एक 500 टायपाचे जीवदाळी मात्र पॉयजनस आनी बाकीच्यो एक सादारण एक 70 टायप्स ऑफ स्नेक्स नॉन पॉयजनस आसात. लोक कालांक चिंता आमी सांगल्यार पुरो स्नेक पॉयजन आसात आनी ते साबड्यार आमी मरता म्हणून. एक्चुअली सडावो जावन ह्या 75 हातूंत जीवदाळींत साऊथ कॅनडान सडावत मेळचे पुरो जीवदाळी हांवें धरल्यात. ओके सडावत जावन पुरो धरल्यात ताका हांवें केला. हर एका वर्गाचे रॅट स्नेक जावन दित, सोरोप जावन दित, आनीक म्हणटात आमी विंगड विंगड रितीचे आसात त्या सगळे सडावत जावन तर ह्या सगळ्यो अस्तित्वार आसात आनी पळोवंक मेळटात. वय वय नेंगी पुरो म्हण सांगूंक साध्य ना. ह्या 75 टायप्स सादारण आमकां एक 50 टायपाचे सादारण पळोवंक मेळोंक पुरो नेंगी. खंडित बरें. भारतांत एक आमच्या हिंदू संप्रदायांत आनी धार्मीक पातळीणे प्रमाणे एक विशेष पातळी आहा. सात मांड्यांचो सोरोप आसा, ताच्या तकलेर एक माणीक आसा, त्या माणकाक मोलावर ते मोल आसा, अशी एक पातयेणी आसा. ती पातयेणी आनी हाका ह्या एका संगतीक थाळ आसा गी हें सत गी असल्या गणिताक तुवें काही साक्ष दिल्ली आसा गी तें पळोवंक तुका मेळ्ळें आसा गी? खंडीत ना. हे जिवीत ना म्हूण सांगतना आमकां पळोवंक मेळचें तसलें एक चान्सत ना. आनी इस कालान आमकां आमी अशें डॅमो दिवंक येता हांव हाचे विशयान जिवदळ विशयान समजून दिवंक गेल्यार भुरगीं सरतात सात तकलेचे आसा गे म्हणून. सात तकले येळू हेडेद हाव इदे म्हणून सरताना हावगळ इदे म्हणून हाव तुम्ही सांगता कितें म्हणल्यार सात जिवदळ्यो सात तकल्यो अश्यो. पूण एका जिवदळीक सात तकले येवंक साध्य ना. आतां घालें म्हणल्यार तुमचें कंप्युटर आयलां इतलें हें आसा की फोटोशॉप हें कर न्हू ते तीन तकलेचे सात तकलेचे अशें करता शिवाय खंडीत सात तकलेचे ना. आनी पुरा जिवींत आसच्या पर्यंत जिवदळीचे तकलें दी हाच्या भितर कालें मे ब्रेन आनी कालें तें आसा तें मात्र आसचें शिवाय खंडीत एक मणी तातूंत भितर खंडीत चान्स ना. खंडीत वज्र मोतिया मणी हो खंय ना ना खंडीत बिलकूल ना. बरें कितें जावं विकाळ जिवदाळी आनी वीक ना आसच्यो जिवदाळी ओके पॉयजनस आनी नॉन पॉयजनस ह्या जिवदाळी मदें फरक कसो करूं येता? म्हणजे आमी आमच्या वयल्या बार दिश्टीन हांगासर पळयत आसतना आमकां तो फरक दिसता गी तो आमी फरक पारखूंक साध्य आसा गी ना? आमकां अशें शिदा पारखूंक आमकां मस्त कश्ट. कितें म्हळ्यार ह्या विशयांत आमी आतां एक आतां गाय एक घोडो आनी कशें आमी एक कोणी सांगून दिवन आमकां हें जाता की तशेंच आमी खंडीत ह्या जीवदळ म्हळ्यार तें जाल्यार आमकां सदावत एक मेळची विशय आमकां अशी ह्यो जीवदळी आमकां पुरो अश्यो मेळना गे देखून आमी त्यो वीक काळ आनी वीक नातुल्ल्यो आमी खंयचे बुक्स वाचून गी नाही कोणा कडेन इसान समजून सडावत पळयचें पडटा. म्हळ्यार मेन मेन आमकां आतां म्हळ्यार पेरमारी सोरोप अलेप्रचे सदां सडावत मेळच्यो जीवदळी आमकां फट करून पारखूंक जाता पारखूंक जाता ह्यो जीवदळी तुमकां पारखूंक बारीक कश्ट वय वय ते आमी एक खंयचे बुक्स वाचून गी नाही इंटरनेटार पळोवन शिकाचे पडटा आनी पळोवन विकाळ खंयच्यो वीक नाचो खंयच्यो म्हणून शिकच्या पडे आमकां थंय साबण जाता. वय ना जीवदळी एक्चुली अश्यो साबणान गी जीवदळी दोन टायपार मात सापतात. एक जीवदळीक बेंदिसाचे नाल्यार जीवदळी दुखाचे दोन टायमार मात्र जीवदळ शकता अशें नाजाल्यार खंडीत जीवदळ कोणाक साबंक वसनात. बेश्टे बेश्टे जीवदळी मनशाक आतां धांवडून धांवून सापचे जाल्यार आतां इतलो करोड लोक आमच्या इंडियांत पॉप्युलेशन इतलें आसता वय आसतें ना नेंगी. भोव वापरपाय भोव मगाच्या वीक्षकांनो आयच्या प्रसंगाक आमच्या समुदायाच्या आमच्याच मातयेंत आसच्या ह्या अपुर्बायाच्या मनशाक आमी हांगासर हाडलां ही माहीत तुमच्या मदें वाणच्या खातीर कित्याक आजून आमच्या मदें जीवदाळे विशयंत नकारात्मक चिंता चड आसा. ताजे विशयंत खोट्यो पातयेणी ह्या कुड्ड्यो पातयेणींचो बोळ आसात आनी ह्या खातीर कोंडा ही सगळीं जीवदाळींची संततत्त विनाशी हंतार आसा आनी त्या खातीर एक सकारात्मक स्पंदन जावन आयचो प्रसंग तुमकां जायते म्हायत दितलो. स्नेक जॉय म्हणल्यार नांवानच वळखीचो मानस जॉय मस्करेनच जायत्या सवालांक आमकां जापी दितलो आनी त्याच वेळार वर्सां वर्सां आदीं चाणक्या भारतांतलो एक भोव बुद्वंत तत्वज्ञानी अशें चरित्र लेखता ताची एक सोबीत आनी अपुर्बायाची चिंताप आसा. जीवदाळ विकाळ न्हय तरी आपूण विकाळ म्हणून दाखयजे. जीवदाळ विकाळ न्हय तरी आपणें विकाळ म्हणून दाखयजे कित्याक हें आपल्या बचावेक आपल्या अस्तित्वाक गरज कांय. इवन इफ अ स्नेक इज नॉट पॉयजनस इट शूड प्रिटेंड टू बी विनॉमस हें उतार खंडीत जावन सत जीवदाळीच्या अस्तित्वाक आपणें ताणें करची एक रीत ह्या आपणाकच संरक्षण दिवच्या खातीर
वो एक वेस्पांग रिजे अशे ताजे उतार आसा हे चिंता तुमच्या मुखार दवरता आनी एक ल्हान विराम घेता आमची माती आमची मनशां एका विरामा उपरांत स्नेक जॉय आजच वय मुंदरून वरया. आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग स्नेक जॉय नांवान ओळखोवच्या जॉय मास्करणस हाजेच हांवें मुंदरून वरया. जॉय, तुवें पयली जिवदाळ खंयसर धरली? पयली जिवदाळ तें आमच्या घराच्या लागींच एक फेरमारी आसली आनी लोकां पुरा लोक पुरा धांवताले की कांय व्हडली जिवदाळ आहा म्हणून. तर जिवदाळ विंगड विंगड जिवदाळीक पळोवचें म्हाका एक आशा आसली. हांव पळयतना ती फेरमारी जावन आसली आनी फेरमारीक धरवेत वीक ना म्हणून कोत्ताले म्हाका. तशें फस्ट टायम हांव ती फेरमारी धरली. तुमच्या घराकडची घराकडच्या घराला बरें. जिवदाळी आज नाडांतल्यो शहरांतल्यो अशे लोकां वस्ते जाग्यांनी हर एक कडेन आमकां पळोवंक मेळटे आसात. जायते कडेन येतात आनी लोक भियेतात. तुज्या दिश्टीन कारण कितें? एक कारण म्हळ्यार दिसान दीस खंडीत जिवदाळीची संख्या उणें जायत आसात. पूण आमकां चड दिसता आतां सांगचें येता हांव आतां एक हे जिवदाळ धरचें म्हणसर हांवें आतां वायल्डांत अशें किंग कोब्रास पळयल्लें ना. पयलें खाद्रे पार्कांत आसले. खाद्रे पार्कांत 2 रुपये तिकेट दिवन हांव किंग कोब्रास पळयत आसलो. आतां सदां 7 वर्सांनी हांवें 114 धरले. 114 किंग कोब्रास धरले म्हळ्यार हाका कारण किंग कोब्राची संतती चड जाली म्हणून न्ही खंडीत. रानाचें सामको उणो जाता येता. कालें म्हळ्यार तें कालें बुशस कालें बोलीं आसात कालीं बिळां आसात तातूंत जिवदाळीन रावचेंच आसलें आनी रानांत तशें मुनीस कालें करता म्हळ्यार आसले एकडे जेसीबी हाडटा जेसीबी हें करून आहलें ताचें वास्तव कालें आसा जिवदाळीचें तें नाश करता आनी तें घरा बांदता. ते वेळार तांचो जागो उणो जाल्ल्यान ते हांगा सिटी भितर शहरा भितर निजायकी हें एक दुरंत. हाचे विशयन जायती जागृती आज आमी वाचते आसा पत्रांनी माध्यमांनी टिवीचेर हर एक कडेन त्या मनजातींनी त्या जिवींनी हेचें तरी खंय तांकांच वस्तेक जागो ना तर वेचें तरी खंय ह्या विशयांत आमी चड गंभीर जावन चिंची अदीक गरज आयच्या काळाची जावन आसा. बरें, जिवदाळी बरीच सुकणीं आसात मनजातीं आसात. तांची परिस्थिती ह्या जिवदाळी जावन विंगडयना. रानाहुनी जाता आसतना जिवदाळी बरीच आज मनजाती शहराक आयिल्ल्यो चड आनी चड दृश्टांत आमी पेपरार वाचता आसात. सुकण्यांची गत सांगून प्रयोजन ना. ह्या विशयांत तुमी कांय चिंतलां गी ताका बचाव करूंक तांकां वस्ते जाग्याक पावोवच्या विशयांत? खंडीत. आतां आमी 2-3 लेपर्ड आमी एक चिरतें केलें आसा तें झाडांत फोडलीं आमी हें केलें आमी येदोळू म्हळ्यार दुसरें आमच्या पिलिकुळाच्या तें तांच्या हांच्या मुखांत सहकारा मुखांत ट्रँक्लायज प्रकरण आनी हाच्या विशयान ती मस्त आमी चिंतेत आसा. आतां बर्ड्सा विशयन बर्ड्स तांकां उदक नासतना मस्त मरत येतात आनी आमी इस्कालांत काल ह्या जिवदाळीची म्हायती दिवंक येता. ते वेळार आमी सडावत जावन सांगता हांव घरच्या टॅरसाच्या वयर एका खंयच्याय एक पाड जाल्ली एक बाकेट गी खंयचेय तुमकां नाका जाल्ली एक वस्तूंत उदक दवरून सोडा. कित्याक म्हळ्यार तांकां सोमाकडे उदक मेळ्ळें अशें बर्ड्स मरतात. खंडीत एक तें एक बर्ड्स आमकां जायत कितें म्हळ्यार रुखांतलें तुकांतलें किडी बिडी खावन तें वाचता जाल्यार तर आमचे रूख वाचतात त्या हाच्या वर न्ही. देखून आमी तांकां खंडीत आमी एक बर्ड्साक आनी आमी एक वांसोवचें खंडीत आमचें गरज. देखून तुमच्या टॅरसाच्या वयर खालें उदक दवरचें. थोडे मस्त पक्षी मोग आहले बर्ड्साचे मोग आहले खालें करतात म्हळ्यार थोडे एका रुखांत व्हडल्या बटली खट्ट करून नंतर धाकट्यो एक बालदी बांदून तांकां उदक दवरून सोडतात थोड्या कडेन बारी मोग आसले. आमी आमकां तांच्या प्रमाणे आमी खालें करचें म्हळ्यार आमच्या घरच्या टॅरसा वयर नंतर जालांत गी एक बालदेंत गी खंयच्या एका आयदनांत उदक दवरचें बारी भोव एक बरो सकारात्मक उलो. निजायकी ह्या दिसांनी वॉट्सॲपाचेर आनी आमच्या मोबायलाचेर जायते जाण धाडटात. हांव खंडीत जावन पात येता ह्या विशयांत आमी चिंती येता. शहरांत प्रत्येक जावन आज सुकणीं येतात पूण त्या सुकण्यांक प्रत्येक जावन गिमे दिसांनी उदक आसना. साद तर आमच्या बाल्कनीचेर वा टॅरसांचेर वा उबारायच्या जाग्यार उदक आमी दवरल्यार ती सुकणीं निजायकी आपली तान भगोवंक शकतली आनी तांचो चिलीपिली नाद आमच्या कानाक सदांच रंगीन स्तरान वाजोवंक शकतली अशें हांव भरवसतां. कितें जावं, तुवें येदोळ धरलेल्या जिवदाळी मदें व्हड जिवदाळ खंयसर धरली आनी खंयच्या वर्गाची त्या खंयच्या जातीची? व्हड जिवदाळ म्हळ्यार रॅकॉर्ड आसचें आतां रेटिकुलेटेड पायथान म्हणून आमकां हांगा खंयचें फेरमारी मेळटा ती फेरमारी न्ही आनीक तुमी पिलिकुळा गेल्यार तुमकां पळोवंक मेळटा रेटिकुलेटेड पायथान म्हणून तें मस्त लांब जावची जिवदाळ ती आमकां हांगा मेळना.
ताचे उपरांत आमकां मेळचें किंग कोबरा. वय हांवें तुका मदें सांगचें जाल्यार संवसारांतलो जाकलो आसा हायेस्ट लेंथ म्हणा 40 फीट आसा. वय ऑलमोस्ट एका बस सापरास लांबायची जीवदाळ दवरलो रेकॉर्ड आसा. वय उपरांत आमकां मेळची आमकां जीवदाळ म्हळ्यार चड लांबायची म्हळ्यार किंग कोबरा. किंग कोबरा जीवदाळ हांवें 14 फिटीचेर धरल्या बेल तांगडे धालो घालून 14 फिटीचे 2-3 किंग कोबरा सेदळ धरल्या नाही तितल्या लांबायच्यो जीवदाळी धरल्या आनी त्यो चडाव तुवें तुमच्या त्या अवस्थे जाग्यार की दुसरे कडेन धरली आसा लांबायची. लांबायची म्हळ्यार सदां किंग कोबरा एक ताचे ताणें जियोचें खंय म्हळ्यार ताका मस्त कूल प्लेस जाय. ओके इवन आतां हांगा पिलिकुळांत ती आतां किंग कोबरास आसात तांकां ताणें वयर स्प्रिंकलर दवरला नाका दगीच्या टायमार ते एक दिसा 2 फावटी स्प्रिंकलर चालू करतात. ओके आनी मस्त थंड जायत हांगा दगीच्या जाग्यांत वांसनांत देखून तुमच्या कोड्याळ्यान पर किंग कोबरास येनात. आमच्या गांवांत गेल्या म्हळ्यार खंय म्हणी थॉट आसता स्प्रिंकलर आसतात थंड जागो आसता थंड जाग्यान वास करतात. तुका तुवें जायत्यो जीवदाळी 2600 परस चड जीवदाळी धरल्याय चड त्रास जीवदाळ दवरूंक चड त्रास जाल्ले गडीत खंयचे म्हूण सांग येता गे. त्रास म्हूण सांगल्यार तेंत एक म्हाका त्रास जाले म्हळ्यार फस्ट टायम हांवें किंग कोबरा दवरलो. एक्चुली हांव पळोवंक म्हूण गेल्लो थंय पळोवंक म्हूण गेल्लो लोक पुरो उच्च फत्नार बत्तेर तर जीवदाळी धरतो मनीस आयलो म्हूण सांगतना म्हाका एक्चुली म्हजी मर्यादे प्रश्न जाले ते जाळा आनी देवा पातळेन दवरून तो एक फास्ट दवरलो हांवें त्या दीस बियेलो हांव निजान किंग कोबरा विशयांत मागीर ताचे उपरांत म्हाका किंग कोबराच्या विशयान बारीक मोग जालो गे आनी किंग कोबराच्या विशयान हांव शिकतत गेलो तुज्या आमच्या खंयच्याय टिवींत डिस्कवरी चॅनल हें पुरा पळयत गेलो त्या विशयान मातसो मागीर मागीर म्हाका कितले जाता तितले शिकता गेलो. मागीर अन्य फावटी म्हाका एक किंग कोबरा इल्लें बेन दिसलें म्हळ्यार एक पेट्यान धांवडून व्हरून एका व्हडल्याक तळ्याक किंग कोबरा पडलो आनी त्या टायमार देवान अशें तो धरच्या पर्यंत नासलो आनी म्हाका बें थंय थंय जीवदाळीचें न्हय म्हाका त्या बांयचें आस तळ्याचें आसलें कित्याक म्हळ्यार मळपी आसली तांणी मस्त मळपी आसली तशें थंय एक चूर म्हाका इल्लें बें म्हूण सांगूं मळपी म्हणल्यार हांव चिंता किचड किचड ओके त्या किचडाक हांवें पळयलें एक 2-3 पळीं पुरा वयर ताणें उडोवन ती पळीं पुरा दवरून म्हळ्यार तिशी निशीन दावाचें जाल्यार पळया वयर ताणें पांय दवरचें किचडा पांय दवरल्यार रोमोंगा वय तशें त्या टायमार एक चूर म्हाका त्रास पडला पूण जाल्यार धरलात भोव वापरपाचे एक बारीक एक व्हड साहस अशें हांव लेखतां कित्याक म्हळ्यार किंग कोबराक ह्या काळिंगा सरपाक साबलो जाल्यार ह्या कोंस मारले जाल्यार वखात ना इंडियन ना हांगा वखात मरण खंडीत असल्या जीवदाळींक धरच्यान तुजी निपूणता निजायकी वाकणच्या तसली कितेंय जावं शहरांत जायत्यो लोक हांव आसा आमच्या कुटुंबांतूच जायती आसात जीवदाळीक पळयलेच भिवचें आसा आंकडचें आसा आनी मेळ्ळें मेळ्ळें कडेन मारचें आसा जीवदाळीच न्ही शिरली आनी शिरलो मंडो शिरलो मंडो कितलो म्हळ्यार जेजू कुर्सार मारलो शिरलो मंडानंत म्हणून आमकां ल्हान आसतना सांगलें आनी आमी मेळ्ळ्या मेळ्ळ्या कडेन पत्रावचें आसलें म्हणजे एका रितीन ह्या जिवींचें निस्संतान करूंक आमच्या मदें चूक चिंताप आसा. ह्या विशयांत तुका कितें भोगता अशें लोक मारता आसतना ह्या जिवींचेर हल्लो करता आसतना तुका कितें भोगता खंडीत लोकां कडेन येंत म्हजें एक प्रार्थन सकाळ इस्कला गेल्ले वेळार आमी इस्कालांत न्ही जाल्यार कोणीय एक फ्रेंड्स आमकां उलोवंक मेळ्ळ्यार सदांव जावन आमी भुरग्यांक सांगचें इतल्यांत खंडीत जावन जीवदाळी पळोवंक मेळ्ळ्यार न्ही जाल्यार खंयचीय एक सुकणी जावं खंयचेंय एक मनजात जावन ताका एक फातर मारचें जावं दी ताका एक जिवशी मारचें एक प्रयत्न खंडीत करनात कितें म्हळ्यार फूड चेन म्हणटा आमी एकाक खावन एक वांस जातालें जीवदाळी खंडीत जावन कोणायक येदोळ साबुरली ना खंडीत जावन कोणायक एक बेश्टें साबुरली ना ताका दुखल्यार न्ही जाल्यार ताका बेन दिसल्यार मात्र साबुरलें आसा. आतां आमी कालें गरजे आमचें घर आमी सांबाळचें आमच्या घरा भितर जीवदाळी येनातल्या बरी थंय काले रॅटोल आसा गी काले माटें आसा गी थंय आमी बंद करून दवरचें न्ही जाल्यार लांकूड आमी दाळतानाचें के सोबीत करून दाळचें जीवदाळी थंय वास करनातल्या बरी जीवदाळीक ताचे इतल्याक जीवदाळीक आमी सोडून सोडल्यार खंडीत जीवदाळी आमकां उपद्र करूंक येनात दया करून ताका मारचें साहस करना कित्याक सांगचें म्हळ्यार एक मेल आनी एक फिमेल एक चेडूं आनी एक चेडो उंदीर एक कडेन आसा जाल्यार ताका आमी जिवशी मारचें ताका तशेंच सोडल्यार एका वर्सांत उण्यार उणें 1.5 लाख उंदीर जातात आनी आमच्या भारत देशांतले 40% इतलें धान्य पाड करचें ह्या उंदरांनी घरा भितर आसल्या उंदरांक आमी मारूं येत आमी एका तोटान आसल्या ह्या उंदरांक आमकां मारूंक आमच्यान जायना सडावत जीवदाळीचें मेन फूड उंदीर जाल्ल्यान ह्या बिळा भितर रिगोवन ह्या उंदरांक खावन जीवदाळी जियेतात देखून आमी जीवदाळीक तशेंच सोडीचे जीवदाळी ह्या उंदरांक खावन आमचें एक सदारण एक बेळ्ळें तें उरयतात अशें म्हणचें हें एक सकारात्मक चिंता पळया जीवदाळी निमती
आमचे बेळे आमकां नासतसो नष्ट भरती जाता जीवदाळे निमती. कित्याक म्हूण सांगल्यार आज गोडावनांनी जावन दी बेळ्यांत तोटांतच न्हय व्हडल्या व्हडल्या गोडावनांनी दुकानांनी शहरांतल्या कितल्यागी दुकानांनी आज ही उंदीर आनी कोळेंद्र रेगोवन मुस्तून आसा त्या तसल्यांचे त्या ताचे खाण जावन ह्यो जीवदाळी वांचतात आनी ही एक भोव सकारात्मक संगत जावन आसा. तुका दोन पोवटी जीवदाळींक धरता आसतना सोरपान कोंस मारली आसा न्हय गी ह्या विनाशी घडी तातावन तूं कसो बचाव जालो. ही खंडीत एक देवाचे दया आनी मालगड्यांचे बेसांव म्हण सांगाचे. मागीर केलें म्हळ्यार फस्ट टायम म्हाका साबले टायमार म्हजो हात मस्तो डॅमेज जालो त्या वेळार. म्हाका त्या वेळार फस्ट एड एक्चुली गोत्तू नासलें म्हजो 97 स्वरूप तो तितलें म्हाका फस्ट एड गोत्तू नासलें आनी हांवें घट्ट बांदून पुरो हॉस्पिटलाक गेलो. आमच्या लोकल हॉस्पिटलाक वचून थंय ताणें डॉक्टर नासतना खांकाणी हॉस्पिटलान थंय म्हाका डॉक्टरांनी हें केलें गूण केलें आनी दुसऱ्या पटी म्हज्या दाव्या हाताक स्वरूप साबले टायमार तशेंत फस्ट एड केलें हांवें. फस्ट एड करून हॉस्पिटलाक घेवन गूण जावन गेलो. बरें जीवदाळी विकाळ जीवदाळी तितलेंच न्हय इच्छू आनी इतर विकाळ जिवी आसात. मनशांक जर इतर साबल्यो तर ताणें पयलें जावन कितें मॅट काडी जाय. आमी फस्ट एड म्हणटा प्रथम चिकित्सा म्हणटना आमी तें हें खंय ताणें हाडूंक ना आमच्या थंय साध्य खायलें जाता तें करचें. हें खंडी जावन बारी मुख्य जावन आसलें जालें म्हळ्यार सडावो तूं जीवदाळी सापच्यो ह्या हाताक हाच्या सकयल न्हय तर जाल्यार पांयाक आमी चलता आसतना पांयाक साप उरल्याच्या 2 इंच वयर म्हळ्यार सदांच हांगा तांचे वयर एक कट घालूंक जाय आनी एक ह्या गंडितान वयर म्हणजे आमच्या सुतांत खंयच्यान ओके दादल्या कडेन तुवालो आसा तुवाल्यान कट घालचें बायलांच्या कडेन चुडीदार कापड घे कळलें मेळिल्लें जिवाच्या आकलासाक आमी पिंदून हें करचें आसा. पांयाक जाल्यार तशेंत ह्या गंडितांचे वयर आनी ह्या गंडितान वयर ओके आनी तो कट खाली इतलेच उद्देश की कट बांदचो कट बांदले उडले मनीस वांचता म्हणून न्ही कट बांदचो उद्देश वीक फास्ट जावन वयर वसनातले बरी वीक विग्गीन्स वयर वसनातले बरी निदान जावन वयर येच्या खातीर तो कट बांदचो. तो कट दया करून टायट जावन बांदिनाकात टायट एक हें धाकटें बोट त्या कटा भितर वसच्या बरी जायचें न्हय तर जाल्यार लूज जावन कट बांदा एक पेन्सील ना जाल्यार कली एक काडी एक काडी हाच्या भितर घालून एटी टायट एटी लूज अशें करतात आसा ओके. कित्याक म्हळ्यार वीक येचें इल्लें टायम इल्लो चड जायचे म्हूण स्लो जावन वचाचे म्हणचे उद्देश मात्र ओके. मागीर साबुल्ल्या कडेन 2 बुराक जावन आसतात सुयेचे बरी सेकल्या कुशीक पिळण काडा वयर कुशीक रगत येता तुमी सेकल्या कुशीक अशें पिळण काडचें ओके. त्या वेळार 30% आमच्या बॉडीक गेल्ले वेनम 30% भायर चान्स आसा. धुवन काडचें साबू घालून धुवन काडचें ओके. मुख्य जावन बियोंक नजो बियेल्ल्या कुडल्या कारण जाता ब्लड सर्कुलेशन फास्ट जावन वचून वेनाम फास्टचे चान्स आसा ओके. मुख्य जावन बियो नजो ताच्या कुशीन एकलो मनशान हॉस्पिटलाक येता म्हणसर ताका सांगात ताचेर सांगात दिजे आनी ताका धैर्य बरतयत आसा ओके. मागीर तो जागो खंयचो साप उरलो जागो आसा तो सडा हालय नजो आमी जाता तितलो तो सेकील जावन वचून धन धन घालून गेल्यार बरें ओके. मुख्य जावन बियो नजो आनी सात दीस जाल्यार फस्ट एड म्हणटा आमकां 7 दीस जाता गे पळयचे इतलें काम जाता आसतना 7 दीस जाय जाल्यार केळंब्याचो रोस पियोंक मेळ्ळो जाल्यार कितलो सांगता तितलो पियोंक दिल्यार बरें. केळंब्याचो रोस म्हळ्यार केळंब्याचो रोस म्हळ्यार आमी तो भितरले ताची कांडी केले म्हणटा तसो रोस काण तो पेळणं हें केल्यार बरें आनी न्हय जाल्यार पोटाक खंयचेंय ओंकार येवचें जालें खंयचेंय मस्त पियो येता आमी ओंकचे बरें मागीर उदक थंड उदक पियोंक दिनात थंड उदक आमी घटा घटा पियोंक दिल्यार पॅरलायज जावचे चान्स आसा. खंय म्हणी जोर तान लागली इल्लें उदक ओंटाक लागल्यार पुरो चड उदक पियोंक दिनाकात आनी बिये नाकात आरामेर हॉस्पिटलाक गेल्यार 1-2 घंटे कांय जावचें ना न्हय गे खंडीत भोव अपुरबायचें एक सुचन जायत जाण आमी भियेता तसल्यांक हांव खंडी जावन बात येता हें आयचें सुचन तुमकां माहेत दिवंक आनी धैर्य दिवंक शकतलें. जॉय मनीस जीवदाळींक भियेता या जीवदाळी मनशाक भियेतात तूं कितें म्हणटाय. हें दोनी आमी ओप्प जेत्ता आसले जाल्यार म्हळ्यार मनीस कितलो जीवदाळीक भियेता गी जीवदाळ तितलोच मनशाक मनशाक जीवदाळी भियेतात न्हय गी. कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या विजिटींग कार्डार जावन म्हज्या कारार फाटल्यान पयलां स्नेक्स आर नॉट एज पॉयजनस एज ह्युमन बिईंग म्हणून म्हळ्यार खंडी जावन मनीस विना कारण एका मनशाक जिवशी मारूंक बरो न्हय जाल्यार खाली हें करूंक बरो जीवदाळी तशें खंडीत ना. जीवदाळीक तर एकच बेन दिसलें न्हय तर जाल्यार ताका दुखलें 2 टायमार मात्र ताच्या रक्षणा खातीर मात्र तें सापता शिवाय मागीर ताका मारूंक घाली हात पांय ना देखून खाली एक सापता तितलें तें सापल्यार उकलो मुळीस घेवन जाल्यार हें घे मरता घेवन ताका वता ना जस्ट ताका प्रोटेक्शना खातीर मात्र करता खंडीत. पळोव बरें तुवें आतां जीवदाळी धरसो एक हव्यास प्रवृत्ती जावन वाडयल्याय पूण ह्या जीवदाळी विशीं अध्ययन कांय पुणी केलां गी
अध्ययन म्हणून करून हांवें म्हळ्यार बुक्स खंयचे मेळ्ळे वाचतात आसता आनी खंयच्या तुमच्या डिस्कवरी चॅनलांत एनिमल प्लॅनेटांत हातूंत म्हणा खालें ताचे जीवदाळी विशयान खालें म्हायती खंय येत आसता एक हांव पळयत आसल्यार हांवें टी व्ही ऑन केल्यान फस्ट तीन चॅनलां घालून पळयता न्हय हांव खंय म्हणजे दुसरे कडेन आसल्यार फ्रेंड्स कोणी फोन करतात जीवदाळीचे येत येता टी व्हीर हातूंत म्हणून तें पळयता तशें जावन जावन मागीर सादारण आमचे अनुभव अनुभव जावन जावन तुज्या प्रॅक्टिकल अनुभव घेतावन तुवें जायत सदारण एक अध्ययन केल्ल्या बरीच बोवापूर बाई बो मोगाच्या प्रेक्षकांनो आयचो विशय एक विभिन्न विशय आणि ह्या क्षेत्रांत आसचे मनीस बो विरळ असले एक हव्यास आपणा थंय रुता केल्ले मनीस दिसोंकूच दिसनात शहरांत आसचेच नात कित्याक म्हळ्यार आयचो संवसार हर एका क्षेत्रांत हर एका संगतीन आपलो फायदोच पळयता आपणें काम केल्यार आपणाक कितें मेळटा आपणें जोडल्यार आपणें कितें करूं येता असल्या चिंतपांत ह्या प्रवृत्तीक ह्या हव्यासांत आसचे मनीस तरी मेळचे कशें कितें जावं आज बऱ्या नशिबान जॉय येत असले मनीस आमच्या भोंवती आसात आमच्या काळजां मनाक एका रितीचो जॉयत हाडटात अशें हांव उलयतां आनी त्याच वेळार एक ल्हानसो विराम हांव दितां आनी परत पाटी मेळच्या आदीं तुमच्या काना मनाक तो संदेश दितां तुमची सुचना तुमच्यो अभिप्रायो जे बरें या वायट सारकें या सारकें ना हें कितें आसा तुमी उक्त्यान व्यक्त करा leslierego6@gmail.com तुमचो मेल दायकन तुमी म्हाका करा तुमचे संदेश दिया एक ल्हान विराम दिता परत आमी पाटी मेळया आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग जॉय मॅस्करेनस हाचे सवाय आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग स्नेक जॉय ह्या नांवान ओळखोवच्या जॉय मास्करेनस हाच्या सुवें मुंदरून वरया जॉय आज मनजाती विशयंत माहेत दिवचे तांचे जिविता विशयंत आमकां समजोवणी दिवची जायतीं चॅनलां आसात डिस्कवरी NGC न्यू जॉग्रफिकल चॅनल एनिमल वर्ल्ड एनिमल प्लॅनेट असलीं जायतीं चॅनलां आसात तशेंच भारतांत प्राणीदया संघां आसा वेवस्थीत रितीन काम करता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सरकार हाका ह्या बाबतीन काम करूंक आपलो दूड दवरता ह्या दिशेन येतल्यो सगळ्यो संगती आसतना तुवें ह्या दिशेन कित्याक एक प्रोफेशन जावन घेवन न्हू मुखार वसूंक नाय एक मुख्य कारण म्हळ्यार हांवें भुरगेपणार एक सूख केली कॉलेजी घेतना सो म्हाका क्लासीक वसोना इंग्लीश नॉलेज म्हाका मस्तूण या एक तें प्रोब्लेम आनी दोन तीन वर्सां आदींत म्हाका डिस्कवरी चॅनलाच्यान हें पळयल्लें म्हाका म्हळ्यार आगोम्यांत आमचें किंग कोब्राचें रिसर्च सेंटर जाता वय त्या टायमार तांणी तीन चार वर्सां पयलीं म्हाका म्हजे फोटोज आनी हें पळोवन म्हजे न्यूज आनी पळोवन तुमी वर्क करताले आमचे वटेन या म्हणून आपयल्लें पूण हांव थंय वसोना म्हळ्यार म्हाका एका लेखान हांगा म्हज्या गांवचे लोक म्हाका सोडनात वसोंक खंय गांवांत कोणी नात म्हणून तशें हांव वसोन वतलो आनी म्हाका तांचो इंट्रस्ट नासलें म्हाका पयलें आनी म्हाका पयशे करचे इंट्रस्ट ना पयलीं ओके म्हाका खालें म्हाका खालें एक सोशल वर्क खालें एक करचें म्हणून मन आसलें तशें करता येता आसा मागीर तेत्त म्हाका एक पटी येवन म्हजे कडेन उलोवन गेले डिस्कवरी चॅनलाचे ह्या पटी परतून आयिल्ले तांकां एक किंग कोब्रा जाय आसलो ह्या बरें एक दोन म्हयन्या पयलीं आयले परतून एनिमल प्लॅनेटान तांकां एक किंग कोब्राचें एक शो दाखोवंक आसलें तशें ते आयले आनी म्हाका एक सुमार इक्विपमेंट्स ताचे परत दिवन गेले म्हाका हांगा यूज जाता म्हणून मोस्ट एक नियरली एक 20,000 वर्थ ताचे इक्विपमेंट्स पुरो म्हाका दिवन गेले आनी अशें न्हय तांकां हांव काले म्हणटात तांचे ओट्टूक जावन न्ही तांच्या फाटल्यान हांव तांकां मस्त हांव हँग करतात आसता आयल्यार तुमी सहकारान काम करतात टी व्ही चॅनलाचेर आजकाल जायत्यो विशय घेतात जशें आमचें आजकाल हें दायजी वर्ल्ड 24/7 हें चलता तशें जायत्यो टी व्ही चॅनलां आसात पूण हाच्या फुडें तुका खंयच्याय टी व्ही चॅनलाचेर तुज्या हव्यासा विशयन तुजो अनुभव वांटून घेवचे अवकास लाभ लेगीत वय लाभल्या दोन पटी नामा कुडलाच्यान तांणी आमचें हें दिल्लें एक पटी आनी एक स्पंदनाच्यानी उडपी तांचे हें आसा स्टुडियो आसा स्पंदनाच्यानी एक पटी इंटरव्यू घेतली तर तुजी माहिती तुवें दोळस वांटल्याय वांटल्या वय तितलें इतलें नातलें देळाचें की तितलें एक दोन तीन वर्सां पयलें ओके आतांचे इतली माहिती भोशा नातली चिंता हांव देळा बरें तुमी जीवदाळींक धरन राणाक वा आमच्या पिलिकुळांत असल्या जैवीक उद्यानवनाक खंयसर व्हरून सोडटात पयलें किंग कोब्रा हांव धरल्लें म्हाका दुसरी वाट नासली कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन त्या वेळार म्हाका इनकम येवणें आशिल्लें
आनी किंग कोब्रा खंय सोडी जेवण वतनाटले ताका जे थीक फॉरेस्ट जाय आसलें. देखून हांव फस्ट म्हजो किंग कोब्रा दवरलो आनी फस्टाचे किंग कोब्रास पुरो हांवें पिलिकुळा उद्यानाक दिल्ले आतां. सो जाण 27 किंग कोब्रास हांवें थंय येदळ दिल्यात. ताच्या उपरांतले थोड्या पेपरारी आनी पुरो वाचतां थंय कांय म्हाका सोमा हें ना ट्रीट करनात तशें म्हणून हांव जिवदळ मस्त मोग करता. देखून आतां सडाव खंयची जिवदळ धरली रे हांव सडाव जावन चार माडी गाठी घेवन सोडता. ओन सोडताय ह्या तुज्या कामाक कित्याक म्हणल्यार हें प्रायजलेस. ह्या कामाक कोणें मोल बांदूंक सादच ना. जीव रिस्केर घाल न जिवदळींक धरचें हें काम आनी हाका हव्यास आनी तातूंत एक उर्बा आनी त्या जिवींचो मोग आसल्या मनशाक मात्र हें साध्य आसा. ह्या तुज्या कामाक संभावन मेळटा गी ना थोडे पयलें दिनांतले म्हळ्यार हांव रिक्षार येता थोडे रिक्षाक बडे थोडे दिन येतले आनी थोडे खाली थँक्स म्हणून धरतात आनी तांतू एक 25 क्वेश्चन विचारतात थोडे नीव इदरादू विशाते घेतिरा आनी हें कालें करतात ताचे वीक काण निघतात गी न्ही तुमकां हातूं प्रॉफीट गी आनी तुमकां कालें गरोडर एक आसा गी तें पुरो कांय आसा ना एक्चुअली असले एक 25 क्वेश्चन विचारून आमचो एक अर्दो घंटो टायम वेस्ट करून थँक्स म्हणून धरताले पयले. उपरांत तशेंच तुमच्या बरी म्हाका पेपराचे विचारतना हांवें सांगलें आमकां बारीक खर्च जाता तशें अशें म्हणून मागीर पेपरार अशें न्यूज एक पडी अशें आयिल्लें आतां थोडे दितात थोडे म्हळ्यार रिक्षाचे बडे दितात आनी तुमचे कितले म्हण विचारले हे दोळ हांवें आतां इतले जीव धाड धरले लागीं लागीं 3000 जीव धाड धरले आजून कोणाय कडेन इतले म्हाका पयशे दिया म्हजे फीज इतले म्हण आजून विचारूं ना तुमचे कशें दिया आसल्यार दिया नातल्यार नाका म्हण सांगलें हे दोळ जाल्यार पूण कालें दितात आतां रिक्षाचे बडे दितात प्लस म्हाका कालें म्हण दितात. भोव वापूर भाई भोव मोगाचो न्हू ह्या प्रवृत्तेन जरी तर जॉय वात आसल्या मनशांचो तुमी जरी तर तुमचो जीव उरोवच्या त्या एका विशिश्ट कामाक जरी तांचो सहकारी सारन या ताच्या हव्यासाचो उपयोग जोडलो जाल्यार जरूर जावन तांकां मान आनी गौरव दिया. कित्याक म्हळ्यार तांच्या वावंटेक जाय असो फळ लाबा जायस आनी हें आमचें आद्य कर्तव्य बांदता कितें जावं. सरपाचें वीक पॉयझन आनी तशेंच दोन तकल्यांचो दोन मांड्याचो जीवदाळ ह्या दोनांयकी ब्लॅक मार्केट आसा. हाच्या विशयन जायतो दुडू करचो अवकाश आसा. स्मगलिंग चलता असले जायते आयकूंक मेळटा. ह्या विशयन तूं कितें सांगताय. आयकूंक खंडीत मेळटा पूण हे दोळ हांव चिंता एकच एक धाकलो सक्सेस जालो ना म्हण चिंता कित्याक म्हळ्यार वीक एक्चुअली जीवदळचें वीक चार जीवदळचें वीक काण तेत्त जीवदळच्या विकांत एंटीवेनम तयार करतात. ओके दोन नमणचे वायपर्स एक क्रेट आनी एक कोब्रा हे चार जीवदळीक एकच इंजेक्शन ते लिगल जावन ताचे वीक काण तातूंत एंटीवेनम तयार करचें. ओके आनी कॅन्सराच्या इंजेक्शनांत स्नेक वेनम यूज करतात. ओके पेन किलर जावन यूज करतात. ओके इतल्याक यूज करतात हे लिगली. इल्लिगली करचें म्हळ्यार थोडे लोक कालें करतात म्हळ्यार अन्य एका मनशाक मांकोड करच्या खातीर म्हळ्यार ते एका जीवदाळींत मस्त उणें म्हळ्यार मस्त उणें वीक येता आनी ते एक लिटर आमी तयार करचे जाल्यार मस्त हजारांनी जीवदाळ जाय पडटी ती आनी ते जीवदाळीचें वीक त्या जीवदाळीच्या पोतयेतान भायर आयिल्लें एक 10 मिनटां भितर तें स्पॉयल जाता तेन्ना कांय मागीर उपयोगाक पडना. तशें जाल्ल्यान मनीस कालें करता म्हळ्यार जीवदाळीचें वीक सजाडाव जावन मोवा परी आसता हे मोव मिक्स करून आतां इतलें धरल्लें आतां पोलिसांनी धरल्लें इतलें वीक हांव चिंता पुरा लॅबाक वचून टॅस्ट करून आयिल्लें तें आसता तातूंत मोव सडाव जावन एक ही सक्सेस हें जालें ना. ओके खंडी जावन एक केस फायल जाली ना त्या देखून हें पुरा कालें म्हळ्यार कालो धंदो येत कालें म्हळ्यार लोकांक एक मांकडो करचे धंदो ओडलो हय धंदो तसो तेच ते यूज करतात मात्र एक मागीर खंडी जावन त्या एक काका वसोंक वचो नाकात एक विशय मागीर आनी एक दोन तकल्याचे म्हणून पुरो जीवदाळी ताची शिमटी बारीक जीवदाळीची शिमटी बारीक जावन तकली ओडली आसल्यार ह्या एका जीवदाळीची त्या जीवदाळीच्या ग्राचाराक म्हणजे थांबोशा ताची तकली आनी ताची शिमटी एकच लेक सायज आसा. देखून लोक कालें चिंतात म्हणल्यार ताका दोन तकली ताका एक्चुअली सँड बोवो म्हणटात मण मुक्क हाव म्हणटात सडाव तूं रेवे भितर नाल्यार माती भितर या सोरमुणा भितर अशें आसतात ती जीवदाळी आनी ती जीवदाळी पिलां दवरची जीवदाळी. ओके तांतयान दवरना ती पिलां दवरची जीवदाळ हे जीवदाळीच्या तेंत तकली आनी शिमटी एकच लेख आसल्यान कालें म्हणून पळयतना सडाव जावन एका मनशाक जीवदाळीक दुसऱ्या जीवदाळीक मात्र पळयल्ले मनशाक कालें दिसता म्हळ्यार हे दोन तकली आसात म्हणून देखून लोक कालां दितात ताका दोन तकली आसात. ओके ताका बारी रेट आसा म्हणून लोक सोदतात हे दोन म्हणसर 10 रुपयांक पर्यंत ती सेल जाल्ली दाखलो ना ताची.
हे सगळे बोगस खंडित खंडित नाही बो मगाच्या नो ही एक बो अपुर्बायची जागृती वीक एकूण करोडपती जवी येतात दोन तकलेचे जीव दाळ असतात असल्या पुंक्या सवयाच्या सूचनांक तुम्ही केदीच कान देनाकात आणि असल्या कदाळच मोल देनाकात त्या बदलाक जीव दाळींचेर इल्ली पाप बिरमोद दवरा वो उलो हांव परत दिवंक आशेता कितें जावं तुका लगभग 25 कडेन तुझ्या वावराक तुझ्या ह्या कामाक ह्या प्रवृत्तीक लागून मान केला पूण तुका चड तृप्ती लाभिल्ली केदळां म्हाका सन्मान केल्ल्या आमकां मेळचें एक बोशी तांदुल्ले फ्रुट्स एक शॉल खंडी सांगचें म्हळ्यार ताच्या की चड म्हाका मान सन्मान खुशी जाल्लें म्हळ्यार म्हाका जीव दाळ साबल्ल्या टायमार इगर्जेंत क्रिस्तांवांनी मागयलां पाद्रेबान मागयलां क्रिस्तांव लोक म्हज्या खातीर मागल्यात मोस्त हिंदू लोक म्हाका फोन कर न्हू दाळा तुज्या मगानीक ह्यान देवरोडे नट्टोनुल्ले ही फिरे व्हरपा वो हांव चिंता म्हाका खंडीत जावन म्हाका व्हड सन्मान मागीर म्हजे मस्त वेल विचार आहात एक डॉक्टर आनंद पिरेरा म्हण कोडयाळ तो म्हाका म्हज्या पयशा विशयान जावन ह्या वावरान म्हाका मेन जावन ह्या वावरान म्हाका ताणें मस्त सहकार दिला मस्त म्हाका ताणें केला तें एक म्हज्या हातूंत विसरूंक ना तशेंच म्हजे मस्त वेल विचार एम सी मनू बंटवाळ म्हणून आसा तो म्हजो सुमार वर्सां जावन बरे वळखीचो आनी म्हजो मस्त वेल विचार खंय पळयल्यार म्हाका एक आपोवन उलयता खंयच्या फंक्शनान मेळ्ळ्यार म्हजें एक नांव लोकान सांगता तसलें मस्त जाण मस्त म्हाका वेल विचार म्हळ्यार एक पयशाचे विशयन जावं दी नाल्यार अशें आपोवन उलोवचें जावं दी खंय एक वळखोवचें जावं दी त्या सन्मानाचे की हांव चिंता हो सन्मान म्हाका चड चड म्हाका तृप्ती दिवन सगळ्यांक चिंता अपुर्बायचे भोव अपुर्बाय विकाळ स्वरूप सडावत हांडो राखतात म्हणजे रोळणे तसचे स्वरूप त्या रोळणेच्या पोंदा एक व्हडलें दिर्वे आसा ते राखतात देखून त्या स्वरपांक पयस केलें जाल्यार हांडो मेळटा असले एक सूख चिंताप गे हे सारके चिंताप तुका कितें भोगता हांव चिंच्या प्रकार जीव दाळीक आमी एक पेट्ट करून पोसूंक जायना आमी आतां माजराक पेट्या कशें करता तुमी एक ताका आतां एक 20-25 वर्सां हांव कसोंक बरो एका स्वरपाक नाल्यार काळिंगाक आमी पोसून ताका बूत शिकोवंक बिलकूल जायना त्या लेकार आमकां कळटा की ताका आमी एक ताका आमी रक्षण करूंक आमी त्या हाका अंड्याक राखूंक ताका दवरूंक जायना म्हणून एकल्याका आनी पयल्यांच्यानी हांव चिंता खालें म्हूण सांगल्यार पयलें बँक हांवें कांय नातिल्ली आमचो दुडू आसलो आमी कांय पुरून दवरताले हांव करना पयलींचे मनीस पुरून दवरताले अन्ना आनी ताका सोर येनो जो मनशा एका इराद्यान थंय जीव दाळ ताका राखता येता अशें म्हणून बेश्टाय जालें की कोण ना पयलें पूण जीव दाळी बसूंक खंडीत साध्य ना साध्य ना बरें जीव दाळ धरच्या खातीर तूं पयस म्हळ्यार खंयसर पावलो आहे आनी सडावत जीव दाळ धरूंक तुज्या सांगाता कसलीं उपकरणां या इंस्ट्रुमेंट्स या वस्तू तूं घेताय पयस म्हळ्यार हांव सदारण एक 80-85 किलोमिटर्स म्हणसर गेला म्हळ्यार थंयचो लोकल मनीस तो एक किंकोबराक धरूंक ताणें येना सांगलें खंय तशें ताका उपाय नासली हांवें चिंतलें बोशा मस्त दुबळो लोक आसूंक बरो म्हणून हांवें एका बायकार गेलां त्या घराक सदारण एक 80 किलोमिटर्स म्हणसर तें पयस गेल्लो म्हळ्यार हांव तें मागीर सडावत एक म्हज्या गांवांत एक 2-3 किलोमिटर तावन धरिल्लें एक 40-50 किलोमिटर्स म्हणसर पयस वचूंक सडावत मेळटात म्हाका किंकोबरा धरूंक ओके मागीर कालें व्हरता म्हणलें पयलें हांव ताका कालें आसलें ताका हूक म्हणटा आमी तें हूक म्हणून एक स्टीक मेळटा ताका तो म्हळ्यार तकली आमी आतां शिमट्यान धरल्यार तकलीची कितीशी नेंग करच्या परी तो यूज करूंक जाता तशें हांव पयलें पयलें यूज करतालो पयलीं हांव शिकताना आनी आतां बोश म्हाका खाली आतां हांव खंय गेल्लें जाल्यार म्हाका एक जीव दाळ आसा म्हळ्यार हांव खंयच्यान एक बॅगींग करून हाडचें येतलो आतां एक खंयचेय साहित्य गरज ना म्हळ्यार आतां आमी नॉर्मल आमकां आतां आमी घरा आसल्यार आमकां कॉल आयल्यार आमी एक एक हूक काडून येता एक हूक आनी ताका एक बॅग एक जावं आतां सोरोप आसल्यार ताका एक चॉकलेटाची बरणी न्हिदले एक व्हडलें बॅग नाल्यार किंग कोबरा आसल्यार आमी एक वुडन बॉक्स केलेला ताका म्हणून तो रिक्षार धरून तो बॉक्स व्हरता आनी एक हूक नाही हय बरें निमाणें आज तुजी अमूल्य चिंताप तुजो अनुभव आमच्या सगळे वांटलाय निमाणें आमच्या वीक्षकांक तुजो संदेश कसलो हांवें ह्या जीवदळे विशयान सांगचें जाल्यार खंडी जावन जीवदळीक एक मारचें प्रयत्न करनाकात ती जीवदळी आमच्या पर्यंत एक जिवी एक मनीस कशें जिवंक आशेता की प्रती एक जिवीक एक संवसारांत जिवंक अवकाश आसा ताका ताच्या इतल्याक सोडा तुमी तुमच्या इतल्याक आसल्यार तुमकांय बरें तशेंच भुरग्यांक म्हजी एक मानवी रूख व्हड जाल्ले रूख कातरतात नाल्यार ते पळता व्हडोन वसोंक बरो तुमी एक वर्साक एक एका भुरग्यांनी एक दोन जडामणी तुमच्या हितलांत घी तुमच्या जाग्यार घी न्हय तुमच्या इस्कालाच्या जाग्यार घी
एक एक भुग्यांक दो दोन जडा म्हणी लावंक प्रयत्न करा. कितें म्हणल्यार आतांत आदल्या पटी गिमा दिसांनी 40 degrees म्हणसर टॅम्परेचर आसलें, असलो दगीसो टायम. आनी जाल्यार आनी ह्या निमतीन घालून जाता म्हणल्यार आमच्या मनशाचें हांव उणें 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 जाता. 100 वर्सांच्या वयर जियेल्ले मनीस आसात पयले, आनी आमी भोवशा एक 50-60 वर्सां जियेल्यार मस्त म्हूण चिंता हांव भोवशा. देखून हेंचें कितें अवॉयड करच्या खातीर दया करून भुरग्यांनी एक दो दोन झाडां लावचीं. आनी तुमच्या घरांत एक एक फुलां झाडां आयिल्लीं, फुलां झाडां अकस्मात तुमचें फ्लॅट गीट आसा जाल्यार तातूंत आमच्या हातूंत चट्ट्यांत पोटांत दाण इल्लीं फुलां झाडां लावचीं. हें पुरो तुमच्या साध्य तुमकां काळें आसा तें तुमी प्रकृतीक करा, तुमी करतात आसा. तशेंच तरणाटी स्टुडंट्स आसल्यार एका वर्साक 2-3 पटी कशेंय रगत दिवेत रगत दिया. आनी आयचें आमी कॅलक्युलेशन केल्यार लोक कितलो लोक एका दिसाक मरता तें आमी कॅलक्युलेशन केल्यार कितलो लोक दिसाक मरता की एक दिसाक मरतले. एक 5-5 जाणांनी तांचे दोळे दान दिल्यार आज आनी इल्ल्या वर्सांनी खंडी जावन संवसारांत कुड्डो मनीस म्हणून आसचो ना. तुमकां दोळ्यांची माहीत केदळ कळटा की म्हळ्यार तुमी दोळ्याक पट्टी बांदून एक 15 मिनटां खालो खेळ खेळचो खेळा, तुमकां दोळ्याची माहीत खालें म्हूण कळटा. खंडी जावन मेले उपरांत आमकां दोळे नाकात, जीव आसतना कोंकून खंडीत उरनात. तुमचे दोळे मेले उपरांत दान करा. इतलें म्हजी भोगणें हांव तुमकां सांग येता. देव बरें करूं. भो वापूर बाय, भो मोगाच्या वीक्षकांनो, जीवदाळी विशयंत आमच्या मोतींत असल्यो जायत्यो गजाली आज आमी सकारात्मक नकारात्मक रितीच्यो आयकल्यो. पयल्यान पयलें जीवदाळी खंडीत जावन मनशांक खंयच्याच रितीर तोंदरे दिनात. दुसऱ्यान राणां रूख कातरतना ह्या जिवींनी वेचें तरी खंय, ह्या विशयांत आमी तितकेशे सूक्ष्म जावन चिंतया. आनी जशें जॉयन सांगलां तशेंच सात तर आमच्या घरांनी आमच्या हितलांनी रूख चडांचें पालन पोशण करच्या विशयांत आमी जरूर जावन चिंतया. दायकन जिवींक जीवदाळींक मेळ्ळ्या मेळ्ळ्या कडेन मारचें लागाड काडचें आमी चिंतचेंच नाका. कित्याक म्हळ्यार त्या द्वारे प्रकृतीचें समतोलन आमी खंयगी विबाडताव, विनाशेक आमी आमकांच पावयताव, हें आमच्या मतीन जरूर आसूं दी. आनी दुसरें आत्तां उडल कळयल्या प्रमाणे गर्मी आतां लागीं येते आसा, त्याच वेळार सुकण्यांक जाय पुरतें उदक दवरची एक वेवस्था आमच्या फ्लॅटांत घरांत ह्या उबारायच्या जाग्यार जरूर जावं दी. हो उलोय हांव ह्या माध्यमा द्वारे तुमकां दिवंक आशेतां. आनी तशेंच आमच्या जीवदाळी विशयंत जिवी विशयंत नकारात्मक चिंता आमच्या मतींतलें आमी विंगड करया, आमी भायर काडया. कित्याक एका तत्वज्ञानीन भोव अपुरबायन सांगिल्लें आसा, रिमेंबर दॅट नॉट ऑल स्नेक्स आर लेगलेस. सर जीवदाळी पांय नातुल्ल्यो न्हय खंय. सम हॅव टू लेग्स अँड एपियर इन ह्युमन फॉर्म. बी एक्स्ट्रा केअरफूल विथ दॅम बिकॉज दे कॅन स्ट्रायक वेन यू लिस्ट एक्सपेक्ट. सगळ्या जीवदाळींक पांय ना न्हय, पूण पांय आसच्यो तांतल्या तांतू दोन पांय आसच्यो जायत्यो आसात त्यो मनशा रुपार दिसतात आनी तुवें चिंतनातल्या वेळार येवन तुका कोंस मारतात. हें जीवदाळी प्रास कठीण आसच्या मनशांक मतीन दवरून लिखलेले उतार. त्या देखून हांव चिंतां जीवदाळी प्रास कठीण जायते जण मनीस आसात. कितें जावं ह्या विशयांत आमी सकारात्मक जावन जियेव्या. आनी हो संवाद आयचो प्रसंग संपोवच्या आदीं जॉय तुज्या ह्या वावराक तुज्या ह्या कामाक सर बरें मागता. तूं जें कितें बरें करताय, जो कितें बरो संदेश दिताय आनी ह्या जीवदाळी जिवी आनी प्रकृती विशयंत बरें सकारात्मक चिंता तूं वाटयता आसाय ताका देव तुका धाराळ आनी भरपूर रितीन आशिर्वादां वतूं अशें मागतां. आनी आयच्या ह्या प्रसंगाक येवन तुजो अनभोग आमच्या सोबे वांटलेल्या खातीर तुका दायजी वर्ल्डा तर्फेन हांव काळजांत जावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी मोगाच्यानो हो आयचो प्रसंग संपोवच्या आदीं तुमच्या काळजा मनाक एक शुभ संदेश दिवंक आशेतां. सुर्यासो उजवाड तुमकां उब दिवन दी, चंद्रासो प्रकाश उल्लास हाडून दी, आंज बडवो तुमकां सदांच राखून दी, हांसो तुज्यो परजळ सडोवन दीत, शांती तुज्या भोंवती आसूं दी, पातयेणीचे इश्ट तुका तेंगो दिवन दीत, पिडे वयर जुयत वरचें बोळ आनी तांक तुजे लागीं सदां आसूं दी, समृद्धी तुजेर सदां वतूं दी आनी तुजें मागणें देव सदांच आयकूं दी. इतलें म्हणटा आनी परत आमी मेळया मुखल्या अवस्वरांत मुखल्या नव्या मनशा समे नवी सवालां घेवन. आमची माती आमची मनशां हो प्रसंग तुमच्या मुखार सादर जाता. देव बरें करूं.